नागपंचमीच्या फाटभुंयेर दिवचलचो बाजार वेगवेगळ्या सामानान फुल्ला। आकर्षक नागोबा सयत पातोळे करपाक लागपी हळदीची पानां, शेरवडा, बेल, ओळू आनी नागपंचमीक लागपी सामान बाजारांत भरला। सामानाची खरेदी नेटान चालू आसा। एके वाटेन सेगीत पडपी पावसाक लागून अंदू, शेरवडा, हरण यासारख्या फुलांचे प्रमाण बाजारात कमी आसा। तरी नागपंचमीक लागपी सामनाचो मोल मात समानदारक आसा। मोलाविशीं घासाघीस करनासतना भक्त या सामनाची उमेदीन खरेदी करतात। अंदू शेरवडा बी शेरवडा सगळे आमच्या ते सायटीक येता माल तो। अंदू शेरवडा बी भरपूर आसा। कमी आहा काय ना कित्याक लागून? पावसाक लागून। आणि हे हरण बी हरणचा कमी आहा। हे आता घराकडे म्हणून आमच्या खंय उरला ते आणि उदीक नामना उरला। पण आता बाजारात मागणी आसा तर तांकां आयज काय मागणी हे मेन जाय लोकांक। ही आता आमच्याकडे वरान ना दोन करतली। हरण कशी जुडी आहा? ही 10 रुपया आणि दुर्वा 50 सांगतो। थोडे शेरवडा ना तर ना काय ना तुटली पाच भरपूर पडला आणि अजून तेव्हा पाच कमी जायना। चिकन मातयेसावन केल्ले वेगवेगळ्या आकाराचे नागोबा हे बाजारात विकपाक आयल्यात। 100 ते 600 रुपया मेरेन किमतीचे नागोबा उपलब्ध आसा। मयेच्या एक कलाकार बायलेन स्वता तयार केल्ले नागोबा बाजारात विकपाक हाडल्यात। आम्ही म्हटलं आमचं वर्षभर बिझनेस चालू असता। हांव माझे मिस्टर आमची फुल फॅमिली आम्ही घरान सगळी जाणां म्हटलं हे आमच्या मातयेचो बिझनेस चालू आसा। आम्ही आता नागपंचमीक नागोबा करता। मागीर एक 300-400 सुमार आमचे नागोबा असता। धाकटी सायज मागीर याच्यावर मातशी व्हडली आनी व्हडले म्हटल्यार 100च्यान आमचे नागोबा स्टार्ट असता। 200, 300, 400, 500, 600 पर्यंत आमचे नागोबा असता। मागीर आम्ही गणपती करता। 200-300 सुमार आमचे गणपती असता आणि हितून आम्ही माती यूज करता। प्लास्टर ऑफ पॅरिस असे कांयच करिना, प्युअर मातयेचे आमचे वर्क असता। देन आमचे दिवाळी कडे पंत्यो बीन आम्ही करता। म्हटल्यार आमचो वर्षभर एक असो बिझनेस चालू असता। आमचो फुल फॅमिली मिळून आम्ही सगळो वर्क करता। आमचे हो आता तुमचे नागोबा आता तुम्ही खंयसर विकपाक? आम्ही हांगासर बिचोली सेल करता आणि आमचे म्हापसा असता सेलिंगान आमचे नागोबा। दोन ठिकाणी करता आम्ही। तुम्ही हितूर एक बायल मनीस जाऊन हांव हितूर स्वतः काम करताय सगळे आता। म्हटल्यार माती आम्ही ते मोल्टान घालता, मागीर ते साचा असता आमचो तितूर आम्ही हे काडटा, भितर करता। मागीर पेंटिंग बी सगळे आमचे एक्रेलिक कलर हितूर आमचे असे म्हटल्यार हितूर अशी एसिड अशी यूज करिना आम्ही। काय हितूर प्युअर आसता आमचे मातयेचे हितूर प्लास्टर ऑफ पॅरिस आम्ही कितेंच यूज करिना। गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत।